रेंटाचो इशू म्हाका दिसता आयचे जे आमदार आसात दाजी साळकर ते इवन इन हीज कावन्सिलर डेज कंटिन्युअसली हो रेंट इशू फॉलो अप करताले आनी ताज्या मागीर आमदार जातकरूय म्हणजे हांवूय कावन्सिलर जातकीर ते आमदार जातकीर हो आमी कंटिन्युअसली फॉलो अप केलो कित्याक खूब जाणांक तो त्रास जातालो मोस्ट ऑफ देम सिटीन आशिल्ल्या कारणान खुबश्या जाणांक तो इशू जातालो आनी लास्ट टायम जेन्ना आमदार इलेक्शन हांगा असेंब्लीन उलयले लास्ट टू लास्ट सेशनान आनी ताज्या मागीर तेन्ना मिनिस्टरान तांकां अश्युरन्स दिले की तुमी प्रपोजल दिया आनी वी वील सॉर्ट आउट दीस इशू म्हणून कित्याक पेपरार आसून कांय ना म्हणजे पेंडींग एंट्री हे इंट्रस्ट आनी तो वेव हे यू नो एक कशें वाडत गेलो तो इशू आनी एक्चुली ताका कांयच ना सो दीस आमी आज हातूनय म्हणलें की इट्स अ गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना मिनिस्टरान म्हणला एक प्रपोजल दिया तो आमी आज सजेस्ट केले मिटिंगेन की रेजोल्युशन घेतलें की आमी सगळे स्टेक होल्डर्स जे आसा जे ओरिजिनल लेसीस आसा आनी बाकीचेय आसा तांकां आमी एक मिटींग घेवया आनी वी वील पूट फॉरवर्ड म्हणून एक स्टेप आमी फुडें घेता एक स्टेप तुमी फुडें घेया आनी खंय तरी हो विशय एकदां बंद करून स्ट्रीमलायन करुया खंय तरी म्युनिसिपालिटीकूय आज फायनान्साची म्हणजे जे फंड्स देर आर पीपल हू आर रेडी टू पे लोक रेडी आसा पयशे दिवपाक पूण कितें तरी तो इशू जाल्ल्यान रेंट वाडयले तांकां ते नोटिफिकेशन मेळना सिस्टमान एक तर सो एक खुबश्यो गोश्टी आसा ह्यो जर सगळ्यो वेवस्थीत सॉर्ट करतले जाल्यार एक मिटींग आनी ताच्या मागीर प्रपोजल अशें आमी चीफ ऑफिसराकूय सांगलां की जाता तितल्या बेगीन हें करात सो दॅट वी कॅन पुट इट फॉरवर्ड टू मिनिस्टर आनी गेट इट सॉर्टेड कित्याक खुबशे इशू ह्या हातून आमदाराच्याय हातून आमी खुबश्यो गोश्टी सीपीन सांगल्यो तश्यो लोकांचे रेग्युलरायझेशन आमी फुडें व्हेलां मागीर आमी जे पेन्शन आशिल्ले HPCLचे क्लियर जाला मागीर लोकांचे आमी पेंडींग ड्यूज आशिल्ले पेन्शन्स आशिल्ले ते क्लियर केला सो वेन म्युनिसिपॅलिटी इज हेडिंग टुवर्ड्स बऱ्यो गोश्टी तेन्ना ही एक जी सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल आसा जी खूब जाणांक लागता ती गोष्ट रेंटाचो जर इशू सेटल जालो जाल्यार खूब बरें जातलें इशू मेन आसलो तो म्हणटा डेव्हलपमेंट वर्क आसा आनी तितून आमचे वार्डाचे जे आसा डेव्हलपमेंट वर्क ते म्हाका दिसता आमचे 3 टर्म म्हणजे 3रे वर्स आसा आमचो 5 वर्साचो टर्म आसता टेन्युअर तितून आमची 2च कामां जाल्ली आसा 3 वर्सान आनी लोक आमकां विचारता कामां केल्या जाल्यार कामां केल्या गटराची जो ड्रेन आसा ही कामां मेन आसता सगळ्यांची आनी पेवर्स आसा ते आसता अजून पर्यंत आमची थोडी 2-3 कामां जाल्ली आसा आमच्या वाड्यान जाल्यार दुसरे आतां कामां ऑलरेडी जाल्ली प्रपोज जाल्ली अजून पर्यंत जावना सो आमी ती डिमांड केली जावची म्हणून बेगीन आतां हेच्या पयलीं आमकां एश्युरन्स दिली जातली म्हणून सगळी फायल DMA कडेन दिल्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराकडे पावल्या आनी सगळें ऑलरेडी सँक्शन जाला म्हणून पूण आतां पर्यंत खंय तरी कितें उरता खंयच्या कामाक लागून कितें जावना आमकां खबर ना पूण आतां आयज चेअरपर्सनान सांगलां आमी ऑलरेडी जी जर तुमी कामां जर करना डेव्हलपमेंटाची कामाची करना जाल्यार आमी सांगलें दुसरी मिटींग आसा ती बॉयकॉट करता म्हणून चेअरपर्सन आपूण बॉयकॉट करता हितून सांगलां मिटींग म्हणून आतां तितून अशें जाल्लें आसा ती जर कामां जाली जाल्यार फुडली मिटींग आमची म्हणजे जातली हेच्या फुडें जाल्यार मिटींग जावची ना फुडें कावन्सिलाची सो आमी ते आमकां ऑलरेडी तेका हें केल्लें आसा म्हणजे करा म्हणून बेगीन म्हणून सो आमच्या CPन एश्युरन्स दिल्लो आसा ती काम ह्या म्हयन्या भितर जातली सगळी म्हणून आमी सगळी करून हाडटा म्हणून सो तो एक इशू आसलो म्हणजे कित्याक आतां कितें लोक आमकां विचारता सदांच कामां जातली कारण कामां जातली आमी कितें आसा पिपलाचे जे लोकांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आनी कामां जाता जाल्यार आमकां एलायन करून न्हू फाल्यां आमकां फुडें लोकांकूय फेस करचें पडटा सो आनीक असो इशू म्हणटा तो रेग्युलरायझेशन कॉन्ट्रॅक्ट लेबर 70 लोकांचो आतां ऑलरेडी आमचे जे मिनिस्टर आसा माविन गुदिन्हो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा की डिसेंबर पर्यंत तेंची कामां जातली ऑलरेडी जे रेग्युलरायझेशन आसा 70 वर्कां तेंची जातलें म्हणून सो हांवें तो इशू काडलो तेंच्यांनी सांगलें ऑलरेडी जातलें म्हणून त्यान बारा आनी अर्नेस्ट केसीचो इशू आसलो तितून आमचे 4 जे वर्कर्स आसा ते एक्सपायर जाले तेंची बायलांक जावं कोणाक तांकां ते कामां मेळपाची आसा तितून जाल्लें आसा की तितून ऑलरेडी 2 भाशेची नांवां गेल्ली आसा ताका लागून ती उरलेली सीओक जेन्ना प्रश्न केलो सीओन सांगलें की जाणा ती बीन जातली ऑलरेडी तितून आमी ऑलरेडी कितें आसा ते कितें आसा हें आसा प्रॉब्लम कितें आसा ते दोनूय ग्रुपांतल्यान म्हणजे 2 नांवां गेल्ली आसा तितून आमी सॉर्ट आउट करया DMA कडेन ऑलरेडी पावल्ले आसा आनी जे कडेन अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा ते सगळें हें करून मागीर ते फायनल जातले आनी ते कामां जातली आनी म्हाका दिसता आमचो चेअरपर्सन आसा तो कामां करून घेतलो आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी युनिटी रावन जर कामां केली जाल्यार बरी जातली अशें करून आमचें 16 मिक्सांग घातल्या एक काय नासता कितें म्हणतो आतां कोण येवंक ना ताका तुमी क्वेश्चन करपाचो आमी लेटर सांग चेअरपर्सन तुका कशें दिसता जेन्ना इतली इम्पॉर्टंट प्रत्येक मिटिंगेक येवपाकूच जाय कसलो कितें प्रॉब्लम आहा तो कावन्सिलर चेअरपर्सन आसा चीफ ऑफिसर आहा ताका पळोवप आतां प्रॉब्लम तांकां कितें आसा पर्सनल प्रॉब्लम आसा काय म्युनिसिपालिटीचो प्रॉब्लम आहा ते हांव सांगूंक शकना इट्स द बेस्ट वे तुमी तांकां सांगूंक शकता मे बी ते तुका सांगूंक शकता हांवें एक सांगलें आनी तेणी सांगलें तेचेर मागीर तें बसना न्हू कित्याक 25 कावन्सिलर तुमी एकठांय मसरीत तुमी वी आर ऑलवेज वन आमी एकठांय आमी वाचतोकार आमी सगळे कावन्सिलर डेव्हलपमेंट तेंची कामां खंय तरी आडोवन दवरला जावं तांकां कॉन्फिडन्सान घेयना अशें आयकूंक येयलां आमकां हांव आतां तुमचे वचून आयकता तुमच्या माध्यमांतल्यान आयकता तुमकां कोणी सांगलें तें हांव नको
पूण डेव्हलपमेंटाची वर्क हे एवरी 25 वॉर्डांनी जावपाक जाय. 15 फायनान्स 15 आमच्या खंयचे डेव्हलपमेंटाची आहा ती जावपाकूच जाय कामां. जाल्ले सद्या पेंडींग उरलेलो आसा. ना पेंडींग म्हटल्यार कशें आहा तुमकां सांगलें न्हू आतां आमचे फायली हांगासून DMAन वयता, DMAसून UD मिनिस्टरा कडेन वयता, ते मागीर सायनींग प्रोसेस आसता ताका म्हण ते एकदां ते डिले जाता कळ्ळें न्हू सायनींग खातीर. आतां कालूच म्हाका हे येयला बाबा ऑलरेडी सायनींग जाल्या म्हणून ह्या म्हयन्या भितर ह्या विका भितर आमच्या फायली सगळ्यो सायनींग जावन येतल्यो अशें हांवें कळयलां. तुमकां कोणाच्या माध्यमान तुमी उलयता हांव न्हू. रेजोल्युशन घेता आनी तशेंच दवरता तेजेर परत एक्ट जायना. सो आयज बरे हितून तांकां विचारचें बाबा तुमी फाटलें रेजोल्युशन कितें केलें अशें खूब रेजोल्युशन आसा. सो लास्टाक चेअरपर्सना आनी COनी सांगलें आमी तेजेर सुटावो काडटले आनी सोल्युशन घातले. इवन आतां लास्ट टायम आमकां तेंच्यांनी गार्बेजीचे कॅमेरा ब्लॅक स्पॉटा तेजेर घालतले म्हणजे ते रेजोल्युशन खूब तेंप जालो पूण तेजें कांयच जावना. सो आतां COनी सांगलां आमी तेजेर सोल्युशन काडया म्हणून सांगलां. परत दुसरो एक डेव्हलपमेंटाचो इश्यू आलो. आयज आमकां 3.5 वर्सां जाली आमी एकूच डेव्हलपमेंट जालें, दुसरें डेव्हलपमेंट अजून जावना आसलें. सो तेजेर तांकां विचारलें. सो CPन सांगलां फायल ऑलरेडी DMA कडेन एप्रूव जाल्या, विथीन एंड ऑफ मंथ ती क्लियर जातली जेणे करून सगळे डेव्हलपमेंट. कित्याक आमी लास्ट टायम लोकसभा इलेक्शनाक लोकां फुड्यान गेले लोक आनी लोक आमकां विचारता. सो वी हॅव टू तांकां सांगचें पडटा आमची कामां गेली खंय जाली. सो तेंच्यांनी बाय एंड म्हटल्यार क्लियर करता म्हटलां. सो जेणे करून आफ्टर दिवाळी होपफुली डेव्हलपमेंट वर्क स्टार्ट जातली. प्लस आयज आनी एक इश्यू येयलो की आमचे एडवोकेटाचे पॅनल जे म्युन्सिपालिटीक रिप्रेझेंट करता तेजेर तेंचे रेट्स पयलीं आमी तांकां ओल्ड रेट दिताली आनी गव्हर्मेंट रेट आनी तेंचे रेटून खूब डिफरन्स आहा. सो आमी ताका एक न्यू रेट प्रपोज केल्या. सो ते रेट आमी एग्री केल्या. प्लस तांकां CO आनी हेचेर आमी आनीक सजेशन दिलें एक टेम्पररी बेसीस एक फूल टायम एडवोकेट जो आमच्या म्युन्सिपालिटीक हायर करचो जेणे करून आमचो कॉस्ट कमी जातलो. आमचे बारीक मॅटर्स आसो ही कॅन हँडल ही ऑर शी कॅन हँडल. तशें आमचे मारगांव एक एडवोकेट घेतला ऑन डेट बेसीस. तो विकली 3 फाटी येता आनी इश्यू सॉर्ट आउट करता. सो एक चेअरपर्सन आनी COन एग्री केला की आमी घेवचो जेणे करून आमची बारीक कामां सॉर्ट आनी आमचो फायनान्शियल बर्डन कमी जातलो. लेबर शॉर्टेजाचे उलयले. हय लेबर शॉर्टेज जाल्यार आतां कित्याक एक आमचो टेंडर येयला टायट ग्रांट अंडर 15 फायनान्स टायट ग्रांटाचेर. पयलीं कितें जातालें आमी गार्बेज जे हाडटाले आनी एक कलेक्शन पॉयंटाचेर घालताले. ते थंयच्यान व्हरपाक आमचे म्युन्सिपालिटीचे वर्कर ते घेवन हेजेर घालताले जेणे करून आमचो सगळे लेबर तितून हे जाताले आनी आमकां लेबरांक मेळनासलें. सो आयज एक टेंडर करपाचो प्रपोजल केला जेणे एक 40 लेबर्स आनी 8 ड्रायव्हर घेतले. सो आमचो लेबर कॉन्ट्रॅक्टर कलेक्शन पॉयंटाचेर घालतात ते दुसरे जे टेंडर करतात ते घेवन वयतले जेणे करून आमकां लेबर एक 40 लेबर फ्री मेळटले. सो दॅट वी कॅन यूज फॉर आवर वर्क. आनी CO अशेंय सांगलां की ते वर्क एटलीस्ट आतां मुंबय पुणा बिना कितें जालें प्रत्येक कावन्सिलर एक 4 लेबर आसता जेणे तो तेजे वाड्याचें डेव्हलपमेंट करपा खातीर. सो ऑन दॅट बेसिसीर आमी COक सांगलां की ते लेबर एक प्रत्येक कावन्सिलर एक 2 नाल्यार 4 लेबर दिवचे जेणे करून ताणें आपली वाड्याची कामां कंटिन्यूस करची. ना हांवें वॉर्निंग दिलें. हांव आयज आमी 3 वर्सां जाले कावन्सिलर म्हणून. 3 वर्सां कावन्सिलर जाल्यार आमच्या वॉर्डान एक बात काम जावंक ना. बारीक एक टायल सुद्दां बसोंक ना. आनी आमी फाटल्यान लागून JEच्या MEच्या चीफ ऑफिसर चेअरपर्सनाच्या फाटल्यान लागून आमी खंय तरी आमी डेव्हलपमेंट वर्क केल्लेली आसा. डेव्हलपमेंट वर्क करून सँक्शन करून हाडून आमी हांगा टेंडर केल्लेली आसा आनी ते एप्रुवलाक लागून आमी DMA कडे धाडलेली आसा. म्हाका दिसता जवळ 2 म्हयने जाले टेंडर जाले उपरांत. आतां इतल्यान तरी वर्क आउट तरी मेळपाक जालेली. सो आतां ताका हांवें वॉर्निंग दिलें चेअरपर्सनाक चीफ ऑफिसराक स्पेशल सांगलां की समज नेक्स्ट तूं आमकां जी आमची DMA वर्क्स आहा ती येवन जो मेरेन तूं आमकां वर्क आउटाचेर सायन मारिना तूं नेक्स्ट मिटींग घेवचो ना म्हणून. आनी आमी सगळी मिटींग बायकॉट करचें म्हणल्यार तें एक काम आमचें जावपाकूच जाय. सर 20-25 कावन्सिलराचें काम आसा. सो तेणें एश्युरन्स दिला आमकां की आपूण ते बिफोर नेक्स्ट मिटींग आपूण तुमची कामां हाडटा म्हणून सांगल्यार. अशें आयकूंक येयलें की खंय तरी कामां हाडून दवरला जावं तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आपुणूच स्वता कितें आतां डिसिजन्स घेता अशें आयकूंक येयलां. आतां कामां हाडून दवरल्या आतां कोळीन हाडून दवरल्या कित्याक दवरल्या त्या चेअरपर्सन आमकां कोण रिस्पॉन्सिबल जाता. आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकां चेअरपर्सन येता. सेकेंड ऑफिशियल्स आमी काम करतलो न्हू जाल्यार ते ऑफिशियल्स आमी चीफ ऑफिसरान किंवा म्युन्सिपल इंजिनियरान पळोवपाक जाय. हांव चेअरपर्सनाक ब्लेम करूंक शकना तेणी हाडून दवरल्या पूण कित्याक दवरल्या पूण समज तो चेअरपर्सन आमचो 20 जाणांचो समज चेअरपर्सन तो तर तेणी स्ट्रेट सांगपाक जाय बाबा हे प्रॉब्लम लागून हाडयल्या म्हणून.
ते कांयच सांगून आमकां हाडयलें म्हणून कांय सांगून ना. आतां कोण कोण म्हणटा हाडून दिल्लें पण म्हाका खबर ना. आतां ताका सांगलें चेअरपर्सनाक सांगलें समज तुका जायना तूं जाल्यार हेल्प करता हांव तुज्या वांगडा येता. आमी सगळे जाण या DMA कडेन कितें प्रॉब्लम आसा तो विचारया, कित्याक सगळें आमी लिगली केल्लेलें आसा. इतलेच फायल होल्ड करून दवरपाची गरज ना. पण हाडून धरूनात म्हणटा जाल्यार तुजें कितें मत आसा? म्हाका सांगता कितें 1.5-2 म्हयने समज फायल थंय आसा तेन्ना कितें तरी प्रॉब्लम आसतलो न्हू. एक कोणाचो लुकआउट कोणी करपाक जाय काम सॉर्ट आउट कोणी करपाक जाय फॉलोअप जायना चेअरपर्सन करपाक जाय. सो आतां ही मिटींग आमकां आमी सर सांगून थकले. एक बेस्ट प्लॅटफॉर्म गावले आमकां मिटिंगेक की थंय मिटींग आमकां सगळ्या फुडें सांगलें आमी ताका समज आमचे समज फायली क्लियर जायना जाल्यार नेक्स्ट मिटींग तूं घेवं नाका म्हणून. सो पळोवया न्हू तो कितलेच फायल क्लियर कितलेच मिटींग घेयना पळय तो आमी कोण मिटींग वयचे ना तो कितें थोडे प्रमोशनाचे इश्यू तुवें काडले बाकी व्हेरी बॅड हे जाला पळय प्रमोशन. एक आमी एक LDCक आमी UDCक आमी हेड क्लर्क केलेलो आसा. आतां लॉंग बॅक केलो आसा जाय ते 7-8 वर्सां जाली. आनी आयज खंयसर तरी आमचो पोस्ट एडॉक बेजीचेर केलेलो आनी आयज ताका काडटा आमी सकयल देंवयता. हें सारकें न्हू. डिमोशन दिल्लें म्हणून दिसता पूण ते म्हणटा डिमोशन न्हू आमी फेस केलें थंय दिवंक शकता पूण तें सारकें न्हू. हांव कितें म्हणटा आमचे म्युन्सिपालिटीक 3 हेड क्लर्क आसा. पयलीं 3 हेड क्लर्क आसताले. आयज हेंच्यांनी आमचे पोस्ट लॅप्स करून उडयलेले आसा. आयज एक पोस्ट लायव्ह आसलो तो सुद्दां लॅप्स जाल्लो आसा. 2 हेड क्लर्क हांव म्हणटा तो रिवायज करून हाडा. पोस्ट आसा आमचो तो रिवायव करून आमची एक क्लास म्युन्सिपालिटी सगळे एक क्लास म्युन्सिपालिटी 3 हेड क्लर्क आसा आनी आमकां एकूच आहा. आमकां तो म्हाजें म्हणणें इतलेंच की चेअरपर्सनान वचोन आमचो सरकार आसा BJP सरकार आसा BJPचो चेअरपर्सन आसा BJPचो MLA आहा BJPचो मिनिस्टर आसा. आमी वचोन तो पोस्ट रिवायव करून आनी दोगांयनी हेड क्लर्क दिवपाचें. तूं डिमोट करप सारकें न्हू. ऑल टुगेदर म्युन्सिपालिटी सारकी फंक्शन करना अशें दिसून येता. 100%. कितें प्रॉब्लम आहा? आतां प्रॉब्लम हांव पर्सनली एक चीफ ऑफिसराचेर ब्लेम करूं शकना. हांव पर्सनली चीफ ऑफिसराचेर किंवा चेअरपर्सनाचेर ब्लेम करूं शकना. आमची जे स्टाफ जो आसा पळय एज पर आमचे 20 वॉर्ड आसलेले आनी आयज 25 वॉर्ड जालेले आसा. आमची लोकसंख्या वाडलेली आसा. वेरज दुसरे सायडीक पळयतलो जे आमचे स्टाफ जो आसा पळय तो त्या टायमाचेर स्टाफ आसलो पळय 20 वॉर्ड आसले पळय तेन्ना स्टाफ त्याच्यावर कमी जाल्लो आसा. आनी इतले कमी स्टाफ फूल मॅनेज कशें करतले 25 वॉर्डाचेर. व्हेरी डिफिकल्ट. आयज वास्को मतदारसंघ एकूच समज पळयतलो जाल्यार 36,000 वोटर्स आसा. मुरगांव पळयतलो जाल्यार 30,000 वोटींग आसा. दाबोली पळयतलो जाल्यार 30,000 वोटींग आसा. इतले हेका पळोवपाक लागून नॉट अ जोक हे थोडे स्टाफ म्हाका दिसता बर्डन चड जाता आसलें आमचे स्टाफ. आज मिटिंगेतून पयलें आसलें आमकां JEE ना. येवबीन JEE मागलेलो आसा. हे JEE पळय जाम जाता काम करून कितले करतले. इन्स्पेक्टर आमकां इन्स्पेक्टर आतां ते कमी आसा. इन्स्पेक्टर थोडे इन्स्पेक्टर लिवेचेर गेल्लेलो आसा. सो आमकां जर स्टाफ मेळना जाल्यार कामां जातली की. आमची एक क्लास म्युन्सिपालिटी तुवें पळयता आसतलें हांगा हे एक तरेचे लोक ना. हांगा 10 तरेचे लोक आसा. हांगा फ्रूट वेंडर्स कितले आसा फीश मार्केट आसा. हांगा पोर्ट आसा म्हणजे पोर्ट आसा. हांगा जेटी आसा. हे सगळें सांबाळटा जाल्यार आमकां स्टाफ मेळना. आनी स्टाफ मेळून जावपाक जाय.